डिपार्टमेंटान प्रेजेंटेशन दिल्या उपरांत ताका सगळें एक्सप्लेन केलें. एक म्हणजे देवळाचो येदो सुद्दां कुडको वचना, एक वेगवेगळे चुकीचो समज हो तांच्या तकलेंत आसा, तरी ते तांकां एक्सप्लेन केलें, ते तांकां पटलेंय बी. दुसरी गजाल तांच्या तकलेन आसलें 60 मिटरचो रस्तो आमी करता म्हणून, पण आमी 60 मिटरचो रस्तो करिना, तोय कोणी तरी तुमच्या तकलेन गैरसमज घातलेलो. आमी फक्त थंयसर 25 मिटरचो रस्तो करता. तिसरी गजाल तेजी एका देवळा कडल्यान दुसऱ्या देवळा कडेन वचपाकूय कांय प्रॉब्लेम जायना. घरां वयता म्हणजे तेची 60 म्हणजे जवळपास 40 घरां वयता असो तांच्या तकलेन आसलो. फक्त वयता भितरली 4 घरां, ओके, 4 घरां भितरले 4य ओनर थंयसर आशिल्ले. एकट्याचीच 2 म्हणजे एकट्याचें दुकान आनी घर 99 स्क्वेअर मिटरान आसा आनी 120 स्क्वेअर मिटरान उरलेले 2. त्या 4य जाणांक आमी वेगळे 4 प्लॉट दिता आनी वेगळी 4 घरां तेंची बांदपा खातीर आमी पयशेय दिता. आनी उरले ल्हान गाडे थंयसर जे एक्वायर केल्ल्या प्रॉपर्टीन रस्त्याक तेकोन आसतात, म्हणजे ते गाडे खरे म्हणजे ते रस्त्याक तेकोन तांकां थंयसर परत आसरचे देवळा कडेन जर घालूंक जाय आसत जाल्यार देवळा कडेन गाडे घालपाचें आमी प्रोविजनूय दिता. त्याची लोकांनी समजून घेवपाक जाय. थंयसर इन फ्युचर केन्नाच तसो एक्सिडंट जावचो न्हय, कारण हो प्रोसेस आतां कंप्लीट जायत येयला. 2007तल्यान चालू आशिल्लो नॅशनल हायवेचो प्रोसेस. नवीन प्रोसेस जावप म्हणजे बरें कठीण आहा, बट तरी सुद्दां तांच्यानी सांगलें की दुसरो आनी एक प्रपोजल, तो खूब व्हडलो प्रपोजल, इकोसिस्टम खाजन लँड आनी हें तें सगळें आशिल्लें. पण तांकां एक गजाल सांगलें, फाल्यां आमच्या प्रॅक्टिकली इंजिनियर सायटीर वयता, तांकां तुमी कॉपरेट करात. ते तांकां थंयसर मार्कींग करून दाखयतले. मार्कींग करून तेंची प्रॉपर्टी येता काय ना तेंय कळटलें. तेंच्यांनी बरोवन मागलां, आमी बरोवनूय दिता. देवळाचोय कसलोच भाग वचना. ही 4 घरां सोडल्यार तेच्या पलीकडे आमी कांयच वचना. उरलेली घरां जी बेश्टी मार्कींग, तेंचें कन्फ्युजन आहा की सर्वे नंबर तो दाखयला म्हणजे त्या सर्वेची सगळीं घरां वयतली. म्हाका दिसता हे जे थोडे कोण जे आहा पळय तांकां चुकीचो सांगता, पण तांकां विशय बरेच पटले. ओके, हांवें जें सांगलां तें ताका सगळें पटलां. म्हाजो अंदाज हा एकदां मार्कींग केल्या उपरांत इश्यू जो आहा तो रिजॉल्व जातलो. इन द इंट्रस्ट ऑफ तेंचे देवूळ जात्रा उत्सव जे सगळ्या तांकां करपा खातीर वयल्यान आनी खूब मोठ्या प्रमाणात वयतली. तेंची एक तळी आहा ती आमी 30 लाख आनी 30 लाख रुपीज एडिशनल म्हणून ती ब्युटिफाय करून दिता म्हणून सांगलां. म्हाका दिसता तेंच्यांनी ह्या विशयाचेर सरकाराक बरोबर कॉपरेट करप गरजेचें आसा. ते करतले असो म्हाजो विश्वास आहा. आमचे फाल्यां इंजिनियर थंय गेल्या उपरांत मार्कींग करून गेल्या उपरांत परत एकदां ते म्हाका मेळटले आनी इश्यू रिजॉल्व जातलो. कोणी खंयची नागजरची नांवां जी गॅजेटाचेर येयल्या ते फक्त सर्वे नंबर थंयसर आसात. ओके, बाकी पार्टिशन ना म्हणून आयल्या, कारण एक सर्वे नंबरान जर भितरले मातसो कुडको सुद्दां जर वयता 50 मिटरां जाल्यार त्या सर्वे नंबरांतली सगळीं घरां येता. आमी तेंच्यांनी जे मागलां पळय उरलेले 40 घरां ताका बरोवन दिवपाक तयार आहा. तेंचें घर एकूय वयचें ना. नमस्कार येवकार, हांव किशोर नायक गांवकार. आयज सकाळी आमी भोमाच्या विशयाचेर एक फेसबूक लायव्ह केल्लो आनी जी महत्वाची मिटींग आयज मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत आनी भोमकार हांच्या मदीं जावपाची आसली, त्या मिटींगे उपरांतूय आमी ह्या मिटींगेच्या संदर्भातली अपडेट तुमकां दितले अशें सांगलेलें. सो आतां ही मिटींग सोंपलेली आसा आनी ह्या मिटींगेंतल्यान नेमकें कितें निश्कर्श आयलो ह्या विशयाचेर जी म्हायती आमच्या मेरेन पावल्या ती म्हायती आमी तुमकां ह्या फेसबूक लायव्ह अपडेटींतल्यान दिवपाक सोदतात. एक गजाल म्हटल्यार जवळ जवळ 60 ते 70 भोमकार आयज मंत्रालयान हजर रावले. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत ह्या बसकेक हाजीर आसलेले. प्रियोळचे आमदार आणि आर्ट अँड कल्चर मिनिस्टर गोविंद गावडे हे ह्या बसकेक हाजीर नासले. आता तांकां ह्या बसकेक मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी इन्व्हायट करूंक ना काय इन्व्हायट करूनय ते येवंक ना काय ह्या बसकेची तांकां कसलीच म्हायती ना हे म्हाका दिसता गोविंद बाब गावडे हेच सांगपाक शकतात. तर 60-70 भोमकारां मुखार PWD डिपार्टमेंटान एक प्रेझेंटेशन दवरले आनी ते प्रेझेंटेशनान पुरायपणान भोमा आनी भोमासून वचपी जो नॅशनल हायवे 4A आसा त्या संदर्भातली म्हायती तांणी त्या थळाव्या लोकांक दिली. आता ह्या प्रेझेंटेशनान महत्वाचे विशय कितें आसले तर जे प्रेझेंटेशन ह्या वेळार भोमकारांक सरकारान मंत्रालयान दाखयलें त्या प्रेझेंटेशना प्रमाण जी 30-40 घरां पयलीं ती रोड वायडनिंगा खातीर मोडटले आनी देवळां मोडटले असो जो विशय आसलो ताचेर स्पश्टीकरण दिताना ह्या प्रेझेंटेशनान सांगलें आनी मुख्यमंत्र्यानूय ह्या प्रेझेंटेशना उपरांत मिडिया कडेन उलयतना सांगलें की खंयच्याच पद्दतीन देवळाच्या खंयच्याच बारीकशा सुद्दां कुडक्याक हात लागचो ना. 30-40 घरां जी मोडटले असो जो समज लोकांचो आसा तोवूय सरकारान पयस केल्लो आसा. थंय फक्त 4 घरां इफेक्ट जातात
आणि ही चारूय घरां सरकार त्या लोकांक वेगळो प्लॉट आणि ती घरां बांदपाकूय अर्थीक मदत सरकार करतले अशा पद्दतीन मुख्यमंत्र्यांनी ह्या वेळार आश्वासन दिला. दुसरी गजाल आणि एक मुख्यमंत्र्यांनी सांगला की 60 मिटराचो रोड वायडनिंग आसतलो म्हणून. पुणून तो 60 मिटराचो न्हू तर त्या तितलोच स्पॅन जो आसा त्या स्पॅनान फक्त 25 मिटर रोड करपाचें सरकारान थारायला अशेंय मुख्यमंत्र्यांनी ह्या वेळार प्रेझेंटेशनान सांगला. त्या भायर बायपासाचो जो विशय आसा तो बायपास ज्या जागेंतल्यान वयता ती जागा ही खाजन आणि एग्रीकल्चरल लँड असल्या कारणान त्या जागेसून आमकां बायपास काडपाचो ना अशी भूमिका मुख्यमंत्र्यांनी ह्या वेळार स्पश्ट केली. बाकी जे स्थानिकांचे थळाव्यांचे जे प्रश्न असले त्या प्रश्नाची आपल्या पद्दतीन जापो दिवपाचे प्रयत्न मुख्यमंत्री आणि हेर अधिकाऱ्यांनी दिले. पुणून ज्या अर्थी लोकल जे ग्रामस्थ आसात भोमाचे ते जेन्ना ते प्रेझेंटेशन आयकल्या उपरांत जेन्ना भायर आयले आणि ते जेन्ना मिडिया कडेन उलयले तांणी स्पश्ट केला की ते खंयच्याच पद्दतीन ह्या प्रेझेंटेशनाचेर नाजाल्यार सरकारच्या भूमिकेचेर ते समाधानी ना. आता समाधानी कित्याक ना तर प्रश्न असो आसा की 2022 ह्या संदर्भातले नोटिफिकेशन मिनिस्ट्री ऑफ रोड ट्रान्सपोर्ट हांच्या कडल्यान येयल्लें आसा. त्या नोटिफिकेशनान जे सर्वे नंबर मेन्शन केल्ले आसात त्या सर्वे नंबरांनी सुमारे 40 ते 50 घरां आसात. बाकीच्यो गजाली आसात त्या नोटिफिकेशनान अवॉर्डूय पास जाल्लो आसा. थंय नोटिफिकेशना प्रमाणे 60 मिटर हायवे थंय वचपाचो आसा. ह्यो सगळ्यो गजाली ह्यो नोटिफिकेशनान कायद्यान आसात जाल्यार हे कायद्यान असलेल्या गजालींचेर सरकार जेन्ना तोंडी गजाली सांगता की आमी थंय 25 मिटरूच करतले, आमी थंय फ्लायओव्हर करतले, सकयल्या रस्त्यान लोकांक येवंक वचोंक मेळटले, खंयच्याच पद्दतीन उत्सवाक आनी बाकीच्या सगळ्या खंयच्याच गजालीक लोकांक आडखळ येवचो ना, फक्त 4 घरां वयतली, ह्यो ज्यो सगळ्यो गजाली आसात ह्यो सरकार तांकां तोंडी सांगता. आता जो मेरेन ह्यो गजाली ऑन पेपर येयनात, अधिकृत पद्दतीन सेंट्रल गव्हर्नमेंटा कडल्यान जे नोटिफिकेशन येतले त्या नोटिफिकेशनान ह्या गजालींचेर स्पश्टीकरण येना तो मेरेन सरकाराचेर विश्वास कसो दवरप असो त्यांचो सादो प्रश्न. आणि त्यांच्या ह्या प्रश्नाक मात्तूय ते चुकीचे ना. कारण ह्या पयलीं मोपा विमानतळ, लिंक रोड ह्या सगळ्या गजाली भितर कशा तरेन थंयसरल्या थळाव्या लोकांक सरकारांनी फटयला ह्या पयलींच्या सरकारांनी हे सगळे उदाहरणां स्पश्ट आसात. जाल्यार मागीर सरकाराचेर लोक कसो विश्वास दवरतले हो एक प्रश्न जालो. दुसरो प्रश्न ह्या भोमाच्या विशयाचेर ऑलरेडी हायकोर्टा भितर पिटिशन सुरू आसा आणि त्या पिटिशनाच्या वेळार सरकार एफिडेव्हिट जे सादर करता त्या एफिडेव्हिटान सरकारांची माहिती दिल्या ती माहिती आणि आयज सरकार प्रेझेंटेशनान जी माहिती दिता तातूंत तफावत आसा. हे अशें कशें जर सरकाराक अशाच तरेन तोडगो जर ह्या विशयाचेर काडपाचो आसा जाल्यार होच प्रपोजल सरकारान कोर्टान कित्याक सादर करूंक ना की बाबा आमी अशा तरेन हो तोडगो काडटात, सो ह्या तोडग्या प्रमाणे थंय फक्त 4 घरां वयतली, तांकां आमी अल्टरनेट जमीन आणि घरां बांदपाक पयशे दितात, थंयसरलो जो स्ट्रेच आसा तो स्ट्रेच आमी 25 मिटरान करतात. हे सगळ्यो गजाली जर सरकारान अधिकृत पद्दतीन एफिडेव्हिटांतल्यान जर कोर्टा मुखार दवरलेल्यो आणि कोर्टाक जर पटोवन दिल्ल्यो जाल्यार एक वेळ ते सत्य मानूं येता आसलें. पुणून सरकारान ह्यो गजाली हांगासर फक्त प्रेझेंटेशन असली प्रेझेंटेशनां सरकार खूब करता पुणून त्या प्रेझेंटेशनान दिल्लो शब्द उतर सरकार मानता काय कितें. आयज ज्या तरेन पेडण्याचे मोपा एअरपोर्ट, लिंक रोड, टॅक्सी कार यांच्या फुड्यान व्हडली प्रेझेंटेशनां जालीं, व्हडली आश्वासनां तांकां दिल्लीं, मातूय तातूंतली एकूय आश्वासन सरकार पुराय करपाक शकूंक ना. आनी आयज त्या लोकांची जी परिस्थिती आसा ही परिस्थिती दोळ्या मुखार पळोवन भोमकार तातूंतल्यान कांय शिकचे ना. भोमकार अशा आमिशांक बळी पडटले काय कितें हो तातूंत म्हत्वाचो प्रश्न आसा. आता संजय नायक हो जो ह्या भोमाच्या आंदोलनांतलो फुडारी आसलो त्या संजय नायकाक ह्या प्रेझेंटेशनान हाजीर रावपाक दिवंक ना. थंय अट घातली की खंयच्याच पद्दतीन तुमी संजय नायकाक हाडप ना, संजय नायकाक हाडशे जाल्यार हें प्रेझेंटेशन कांय नाका म्हणून. ओके, संजय नायकान मान्य केलें जर गांवचें बरें जाता, प्रश्न सुटावो जाता जाल्यार आपल्याक थंय येवपाकूच जाय अशें कांय ना. पुणून संजय नायकाच्या एब्सेन्सान हें प्रेझेंटेशन सरकारान थंय दवरलें. खरें म्हटल्यार संजय नायकाक सरकारान थंय आफोवन संजय नायक कशा पद्दतीन लोकांची दिशाभूल करता नाजाल्यार चुकीच्यो गजाली सांगता हेवूय सरकारान जर सगळ्या लोकां मुखार जर
एक्सपोज केल्लें ना जाल्यार लोकां मुखार जर एक्सप्लेन केल्लें जाल्यार लोकांकूय कळटलें आसलें. पुणून ज्यो मुखेली ज्या मनशान ह्या सगळ्या विशयाचो अभ्यास केला, ज्या मनशान आरटीआय नाजाल्यार हेर माध्यमांतल्यान ह्यो सगळ्यो गजाली डॉक्युमेंटेशन केला, त्या मनशाक तुम्ही प्रेझेंटेशनाक हजर रावपाचो ना अशी अट घालतात आणि स्थानिक लोकांक आफयतात. हें नेमकें कितें? आता अशा पद्धतीची प्रेझेंटेशनां, आता अशा पद्धतीचे इन्व्हायट करून लोकां भितर फूट घालपाचे प्रकार ह्या पयलीं आमी कितल्याशाच आंदोलनांतल्यान पळयले. आता 60-70 लोक जे ह्या प्रेझेंटेशनाक आयज भोमकार हजर आसलेले, त्या लोकां भितरूय घडये एक दुफळी निर्माण जावपाक शकता की मुख्यमंत्र्यांनी इतले जावन इतले प्रपोजल घातले आणि तरी जर भोमकार आयकना जाल्यार मागीर कशें, असो एक विचार प्रवाह सुरू जावपाक शकता. तांच्या भितर फूट, तांच्या भितर दुफळी निर्माण जावपाक शकता. ती जावची न्हू अशी मेन म्हणजे हातून जर चिंतेची गजाल खंयची आसा जाल्यार ती आसा अशा पद्धतीची दुफळी ही तातूंत निर्माण जावपाक जायना. ही लोकांची, भोमकारांची जी एकजूट आसा ती एकजूट कायम उरपाक जाय. मिडिया कडेन उलयतना भोमकारांनी ह्या प्रेझेंटेशनाचेर पुरायपणान असमाधान व्यक्त केलें. सरकार तोंडान गजाली सांगता तो आमकां तोंडाच्यो गजाली नाका, आमकां पेपराचेर अधिकृत पद्दतीन सरकारान ह्यो गजाली सांगपाक जाय. आता केंद्रीय मंत्री नितीन गडकरी हांणी परतून स्टेटमेंट केल्ले आसात की खंयच्याच तरेन 60 मिटरा परस कमी हो हायवे जावचो ना. ज्यो गजाली 60 मिटरान येतात त्यो सगळ्यो गजाली तुम्ही सायटीक कुशीक काडपाक जाय म्हणून. आता सरकार म्हणटा 1991 म्हणटा लँड एक्विजिशन केल्लें. आता त्या लँड एक्विजिशना भितर जी घरां आसात, जी दुकानां आसात किंवा ज्यो धर्मीक स्थळां आसात, तांचें कितें? ते लँड एक्विजिशन सरकार कडेन कायदेशीर आसा. फाल्यां हें सरकार सांगता आमी तुमकां हात लावचे ना, फुडलें सरकार जें येतलें तें लँड एक्विजिशना प्रमाणे काम करतलें. मागीर त्या लँड एक्विजिशनाच्या ह्या गजाली भितर दुरुस्ती कोण करतलो हो पयलीं सादो प्रश्न आसा. 25 मिटराचो निर्णय जो सरकारान घेतला तो निर्णय केंद्र सरकाराक मान्य आसा काय? जर मान्य आसा जाल्यार केंद्र सरकारान त्या नोटिफिकेशना भितर आणि अवॉर्डी भितर अमेंडमेंट करून दुरुस्ती करून तशा पद्धतीचो बाबा हो स्ट्रेच 25 मिटराचो उरतलो अशा पद्धतीची दुरुस्ती अधिकृत पद्धतीन करून ती नोटिफाय करची पडटली. आता बायपासाचो जो पर्याय त्या वेळार मनोहर पर्रीकर हांणी सादर केल्लो तो पर्याय आयचे सरकार मान्य करपाक तयार ना. तर थंय शेत आसा, खाजन आसा अशें सरकार सांगता. आता शेतां आणि खाजनाक कशा पद्धतीन आयज लँड फिलिंग चल्ला, कशा पद्धतीन थंयसर कन्स्ट्रक्शनां चल्ला हें आनी वेगळें सांगपाची गरज ना. ते वेस्टर्न बायपास पुरायपणान सगळ्या खाजन शेतांतल्यानूच गेल्लो आसा. थंय लोटली ब्रिज करपा खातीर थंय लँड एक्विजिशन केला, तेवूय शेत आसा. थंय शेतकारांक सरकार सांगता थंय विकासा खातीर आमकां तें जमीन घेवची पडटली. जाल्यार हो 2 किलोमिटराचो स्ट्रेच जो भोमा त्या स्ट्रेचाचेर जो बायपास केला त्या बायपासा खातीर आता सरकार म्हणटा की ना ते खाजन शेत, ते एग्रीकल्चर शेत, कारण खाजन एग्रीकल्चर आमी सांबाळटात अशा पद्धतीचो आव हो सरकार हाडून त्या बायपासाच्या प्रपोजलाक फाटो दिवपाक सोदतात. सो नेमकें हें कितें हो प्रश्न स्वाभाविकपणान पडपाक शकता. ज्या तरेन मुख्यमंत्र्यांनी सांगलेलें की खंयच्याच तरेन आमी लोकांच्या घरांक हात लावचे ना, देवळाचो कुडकोय वयचो ना, आयज त्या पद्धतीची समजूत नाजाल्यार त्या पद्धतीन तांणी प्रेझेंटेशन दिवन ती गजाल सांगली खरी, पूण जे पर्यायी गजाली सांगल्यात त्या पर्यायी गजालींचेर विश्वास दवरपाक सारकी परिस्थिती तर नक्कीच ना हें स्पश्ट आसा. जर सरकाराक खरेंच दिसता आनी सरकार जे प्रेझेंटेशनान सांगता 25 मिटराचो रस्तो, मागीर कसलीच घरां वयची ना, 4 घरां फक्त शिफ्ट करची पडटली, ताच्या खातीर आमी जमीन दितले, मागीर कॉम्पेन्सेशन दितले, ह्यो सगळ्यो गजाली सरकारान कोर्टा मुखार जी केस आसा त्या कोर्टा भितर सांगच्यो. त्यो सांगल्या उपरांत मागीर कोर्ट ताचेर कितें डिसिजन दिता तो डिसिजन मागीर निमणे लोकलांक फॉलो करचो पडटलो. दुसरी गजाल, पुराय हायवे जो 4A आसा तो 25 मिटर करपाची गजाल राज्य सरकार करता. केंद्र सरकाराक ती मंजूर आसा काय कितें? तुम्ही डबल इंजिन आणि बाकीच्यो खुबश्यो गजाली सांगतल्यो, पूण अशे कितल्योश्योच गजाली आसात ज्यो राज्य सरकारच्यो केंद्र सरकार मान्य करून घेना. नॅशनल हायवेच्या बाबतीत नितीन गडकरीची स्ट्रिक्ट भूमिका आसा. फाटले फावट तांणी सांगलें की कशा तरेन 60 मिटरा भितर इलिगल जी स्ट्रक्चर्स येयल्ली आसात 1991 जर तुम्ही लँड एक्वायर केल्ली जाल्यार 1991 उपरांत त्या एक्वायर्ड केल्ल्या जमनी भितर कन्स्ट्रक्शनां नाजाल्यार स्ट्रक्चर्स येयली कशी? त्या वेळार PWD खंय न्हिदलेलो? PWD डिपार्टमेंटाचे इंजिनियर खंय न्हिदलेले?
आणि आता तुम्ही लँड एक्विजिशनाची पट्टी थंय लायता आणि हो इल्लिगल आणि तो इल्लिगल म्हणटात. हाचोच अर्थ त्या वेळार ह्यो सगळ्यो गजाली करपाक कोणे ना कोणे तरी खंयच्या तरी पीडब्ल्यूडीच्या इंजिनियरांनी ना जाल्यार ऑफिसरांनी त्या लोकां कडल्यान पयशे घेतले आसतले की बाबा बांद रे तूं मागीर पळया म्हणून. सो हे कारभार कितें चल्ला, ह्या कारभाराचेर कंट्रोल येतलो काय ना, ह्या पीडब्ल्यूडी ऑफिसरांक सरकार अकाउंटेबल धरतलो काय ना. जर सरकारान रस्त्या खातीर ती जर जमीन एक्वायर केल्ली जाल्यार त्या जमनीचेर कसलो स्ट्रक्चर येवपाक जाय नसलो. आयज थिवी हांगासरूय तीच परिस्थिती आसा. एक्वायर केल्या सरकारान लँड. थिवेच न्हू तर गोंयांत ज्या ज्या जाग्यार पीडब्ल्यूडीन रोड एक्सटेन्शना खातीर एक्सपान्शना खातीर जमीन एक्वायर केल्ल्या त्या जमनींनी आयज कितलींशीं स्ट्रक्चरां येयल्लीं आसात. ही स्ट्रक्चरां उबी जालीच कशी? पीडब्ल्यूडीचे ऑफिसर खंय न्हिदलेले? त्या कन्सर्न डिव्हिजनाच्या ऑफिसरांचेर इंजिनियरांचेर एक्शन घेवपाचें काम सरकार केन्ना करतलो? सरकार अशा तरेन लोकांक कित्याक फटयता? सरकार अशा तरेन लोकांच्या बाबतींत कित्याक वागता? हेची उतरां हांगासर मेळप खूब गरजेचें आहा. भोमाच्या विशयाचेर मुख्यमंत्र्याचें म्हणणें आसा की लोक कन्विन्स जाल्लेले आसात, पूण थंयसरल्या थळाव्या लोकांनी ज्यो मिडिया कडेन प्रतिक्रिया दिल्या ते मातूय कन्विन्स ना. आतां फाल्यां मुख्यमंत्र्यांनी इंजिनियरांक थंय वचोन प्रत्यक्षान टेप लावन मार्किंग करून लोकांक पटोवन दिवपाचें काम दिल्लें आसा. आणि तांणी रिक्वेस्टूय केला थळाव्या लोकांक की तांणी कोऑपरेट करचें म्हणून ह्या इंजिनियरांक. आणि आमी रिक्वेस्ट करता भोमकारांक की तांणी ह्या इंजिनियरांक कोऑपरेट करचें, समजून घेवपाचो प्रयत्न करचो आणि ते जे कितें दाखयतात ते पयलीं समजून घेवन मागीर तुमची जी भुमिका आसा ती तुमी मांडून कशा तरेन बाबा जर फटिंगपणां अशी जर तुमकां दिसता जाल्यार ती फटिंगपणां तुमच्यान एक्सपोज करपाक जाता. आणि ते जे मार्किंग करतात ते मार्किंग कायदेशीर पद्दतीन त्या नोटिफिकेशनान त्या अवॉर्डान आसा काय कितें, मागीर ते केन्ना येतलें हाची म्हायती नाजाल्यार हाची इन्फॉर्मेशन तुमी तांच्या कडल्यान जर घेतली जाल्यार म्हाका दिसता ह्या प्रश्नांक आनी स्पश्टपणां नाजाल्यार स्पश्टीकरण येवपाक शकता. जेन्ना कोर्टा भितर कोर्टान सांगलें की कितलीं स्ट्रक्चरां वयतलीं तेन्ना स्ट्रक्चरां सांगचे परस सरकार थंय सर्वे नंबर दिता. आतां 4 घरां वयतलीं अशें आयज मुख्यमंत्री म्हणटा, पूण जे सर्वे नंबर सरकारान दिल्या ज्या सर्वे नंबरांतले स्ट्रक्चर्स एफेक्ट जावपाक शकता जाल्यार त्या सर्वे नंबरांतली स्ट्रक्चर्स अंदाजे 50 ते 60 आसात. मागीर सरकार ना त्या सर्वे नंबरांतली सगळीं स्ट्रक्चरां वयचो ना. मुळात प्रश्न असो आसा की हो भोमाचो विशय इतलो चिघाळपाक कारण इतलेंच की सरकार पीडब्ल्यूडीचे ऑफिसर हे खंयच्याच पद्दतीन भोमकारांक खरी म्हायती दिवपाक तयार ना. सरकार खंयच्याच बाबतीन भोमकारां मुखार जें कितें वास्तव आसा तें दाखोवपाक तयार ना. आपालिपाचो खेळ हो फाटलीं कितलींशींच वर्सां सुरू आसा. संजय नायक हांच्या कडेन आमी ह्या संदर्भात जेन्ना संपर्क केलो तेन्ना संजय नायकाचें म्हणणें आसा की खंयच्याच तरेन भोमकारां भितर फूट ना, भोमकार सगळे एकजूट आसा. आयज मुख्यमंत्र्याचें प्रेझेंटेशनूय तांणी आयकलें, तांणी आपली भुमिका आसा ती मिडिया मुखार दवरलेली आसा. सो सरकार खंयच्याच तरेन भोमकारां भितर फूट घालपाक शकचो ना, कारण भोमकाराची एकजूट आसा. दुसरी गजाल, जें आयज प्रेझेंटेशन ह्या भोमकारां मुखार जें पीडब्ल्यूडीन दाखयलें तें प्रेझेंटेशन संजय नायकाच्या म्हणण्या प्रमाणे तें 2015चें प्रेझेंटेशन, ज्या प्रेझेंटेशनाक त्या वेळार संजय नायकानूच ऑब्जेक्शन दिल्लें. आतां हेंच प्रेझेंटेशन परतून ह्या लोकां मुखार दवरपाचो कट हो पीडब्ल्यूडीचो आसलो आणि त्या खातीरूच संजय नायकाक खंयच्याच तरेन ह्या प्रेझेंटेशनाक हाजीर रावपाक जायना अशा पद्दतीची अट त्या थळाव्या लोकांक घातली. जर आयज संजय नायक त्या प्रेझेंटेशनाक हजर आसलेलो जाल्यार तो मुद्देसूद प्रत्येक मुद्दो हो स्पश्ट करून कशा पद्दतीन सरकार फटिंगपणां करता आणि कशा पद्दतीन अजूनय सरकार ह्या थळाव्या लोकांची दिशाभूल करपाक सोदता हें त्या मिटिंगेकूच स्पश्ट करतलो आसलो. पूण ती संदी सरकारान ताका दिवंक ना. थळाव्यांक तशा पद्दतीची अट घातली. संजय नायकान सांगलें की जर प्रश्न सुट्टा जाल्यार आपुणूच थंय हजर रावपाक जाय अशेंय कांय ना. सो संजय नायकान व्हडा प्रमाणान मोठ्या काळजान थळाव्यांक सांगलें की तुमी चला आणि सरकार कितें म्हणटा तें आयकून घेयात. म्हाका दिसता सरकारान खंय तरी थळाव्या लोकांची फसवणूक, थळाव्या लोकांक फटोवप हे खंय तरी म्हाका दिसता कमी जर करीत जाल्यार बरें जावपाक शकता. खंयच्याच बाबतीन थळाव्या लोकांक तुमी दिशाभूल करून ह्यो सगळ्यो गजाली करपाक सोदिना. आतां हायवेच जर करपाचो आसा जाल्यार तो हायवे व्यवस्थितूच जावपाक जाय, कारण फ्युचर फुडल्या भविष्यातल्या गरजेचो विचार करून हे हायवे आयज करपाचें थारता. म्हटल्यार हायवे जो 60 मिटराचो आसपाक जाय तो तुमी 25 मिटर करून कितें साध्य करतले?
निमणो फ्युचराक परत तो 60 मिटराचीच गरज पडटली. मागीर फ्युचराक तुमी नसतले, जो कोण आसतलो तो ते 60 मिटर म्हणटलो आणि जे कितें त्या 60 मिटरान येता ते सगळें पयस करतलो. सो आतांच जर तुम्ही योग्य पद्दतीन प्लॅन्ड पद्दतीन जर तो डेव्हलपमेंट जायत, 60 मिटराचो हायवे हो 60 मिटरूच जावं न्ही, त्याच्या खातीर पर्याय जो बायपासाचो दिल्लेलो आसा तो बायपासाचो पर्याय तुम्ही स्विकारून जर तो व्यवस्थित पद्दतीन जर हायवे करता जाल्यार तातूंत कांयच हें ना. तुम्ही खंय तरी थळाव्यांक आमी कितें तरी मोठी थाकाय दिता अशें म्हणून तुम्ही ही नाटकां जी करपाक सोदतात. नितीनजी गडकरी हांकां 60 मिटरा वयलो हायवे 25 मिटर केल्लो मान्य आसा काय कितें हेंय पयलीं स्पश्ट जावपाक जाय. मागीर अशी फटिंगपणां, अश्यो दिशाभूल करपी आनी मागीर कोण तरी त्या आंदोलनाचें नेतृत्व करपी फुडारी लोकांची दिशाभूल करता, फुडारी लोकांक फसयता, अशा पद्दतीचे स्टेटमेंट करप आनी लोकां भितर संभ्रम तयार करप, लोकां भितर संभ्रम तयार करून गांवची एकजूट डिवायड करून उडोवप, ह्यो ज्यो रणनिती आसात ह्यो पॉलिटिकल पार्टीच्यो आनी सरकारच्यो, ह्यो म्हाका दिसता रणनिती खंय तरी बंद जावपाक जाय. भोमकारांच्या ह्या विशयाक न्याय मेळपाकूच जाय. हायवे सगळ्या राज्यांनी हायवेची गरज आसा. आमी हायवे कितलोय जरी विरोध केलो, आयज जेन्ना आमी गोंया भायर वयतात वेगवेगळ्या राज्यांनी त्या वेळार आमकां महत्व कळटा की हायवे खातीर कितलो सुलभ पद्दतीन प्रवास जावपाक शकता. पुणून हे सगळें प्लॅनिंग करतना थळाव्या लोकांचोय विचार जावपाक जाय. गोंय हें खूब ल्हान आनी गोंयच्यो ज्यो गांवांच्यो रचना आसात त्यो सगळ्यो रचना, गोंयची भौगोलीक मर्यादा आनी बाकीच्यो सगळ्यो गजाली नदरे मुखार दवरून ताचो विचार करून आमकां गोंयच्या विकासाचो विचार करचो पडटलो. हेर राज्याचे जे निकश आसात तेच गोंयांत सरसकट तशा पद्दतीन लावपाक जायनात आनी ते लावपूय चुकीचे थारता. आनी त्या खातीर गोंयच्या विकासाच्या बाबतींत एका वेगळ्या पद्दतीची संकल्पना विकासाच्या बाबतींत आसपाक जाय. आनी जर संकल्पना जावंक ना जाल्यार कितें जावं शकता. आयज नॅशनल हायवे 17 म्हटल्यार आतांचो 66 फ्रॉम पत्रादेवी टू बांबोळे, कशा तरेन ह्या हायवे खातीर आयज गांवाचे गांव तुटले. आयज गांवाचो जो विध्वंस जाला, उगवें सारको गांव एके वेळार आयज उगवेंतसून जो हायवे वयता त्या हायवेच्या सकयल तो गांव उरला आनी त्या गांवची जी परिस्थिती तयार जाल्या सगळ्याच वाटेन त्या हायवे खातीर ती जर पळयत जाल्यार खंयचोच गांव अशा पद्दतीन हायवेक हो परमिशन दिवपाक शकना. गांव उद्ध्वस्त करपी, गांवची भौगोलीक रचना इबाडपी अशा पद्दतीचे जर विकास जावपाक लागले जाल्यार मागीर त्या गांवांतल्या थळाव्या लोकांनी करप कितें? मुकाट्यांनी वगी रावन हें सगळें एक्सेप्ट करप काय आपल्या अस्तित्वाचो विचार करून ह्या सगळ्या गजालींक आक्षेप घेवप? सो भोमकारांच्या ह्या विशयाचेर मुख्यमंत्र्यांनी प्रेझेंटेशन दवरले, खूब बरी गजाल. निदान एक संवाद जावपाक शकलो, कारण मुख्यमंत्री नाजाल्यार सरकारी यंत्रणा खंयच्याच पद्दतीन भोमकारांक कसल्याच पद्दतीन उत्तर दिवपाक नाजाल्यार जाप दिवपाक तयार नसले. ते भोमकार आयज मंत्रालयान हजर रावले, मुख्यमंत्र्यांनी त्यांच्या कडेन संवाद साधलो, तांणी आपल्यो ज्यो कितें मनांतल्यो गजाली आसल्यो त्यो मुख्यमंत्र्या मेरेन पावयल्यो, अधिकाऱ्यां मेरेन पावयल्यो. त्यामुळे एक संवाद घडपाक हातूंतल्यान शक्य जालें. ती खूपच बरी गजाल. फाल्यां इंजिनियर वयतले, थंय डिमार्केशन करतले, लोकांक पटोवन दितले. आयज जें कितें प्रेझेंटेशनान सांगलां तें वास्तवान कशें येतलें हें ते फाल्यां थंय लोकांक दाखयतले. सो भोमकारांनी शांत पद्दतीन तें सगळें पळोवन घेवपाचें आनी जेन्ना भोमकारांक कळटलें की जें कितें ते दाखयतात तेतून तथ्य आसा काय तथ्य ना ते भोमकारान मागीर स्पश्टीकरण ताचेर दिवपाक जाता. म्हाका दिसता सरकार ह्यो सगळ्यो गजाली करता करता जर सरकारान ऑन पेपर म्हटल्यार एकीकडे हायकोर्ट आणि दुसरीकडे MOEFचे नोटिफिकेशन ह्या दोन्ही गजालींतसून जर ह्यो सगळ्यो गजाली जर प्रत्यक्षान ऑन पेपर लिगल पद्दतीन जर भोमकारा मुखार हाडीत जाल्यारूच भोमकार खंय तरी हाचेर विश्वास दवरपाक शकतात. आनी भोमकारांनी ह्या सगळ्या विशयाचेर सादूर रावनूच फुडें वचचें पडटलें. सगळ्या पद्दतीन कायदेशीर संरक्षण घेवनूच सरकाराची ही गजाल मान्य करची पडटली. खंय तरी ह्या आंदोलनांतल्या फुडाऱ्यांक पयस दवरून जर भोमकारांक फटोवपाचो प्रयत्न हे सरकार जर करत आसत जाल्यार सरकारान तशें करचें न्हू, लोकांक फटोवपाचो प्रयत्न करचो न्हू. आनी जर खरोच हो विशय जर सुटावो करपाचो आसा जाल्यार तातूंतल्यान योग्य पद्दतीन तोडगो जो लोकांक मान्य जातलो तसो काडून फुडें वचपाचें. तर अशाच तरेन वेगवेगळ्या विशयाचेर आमी अपडेटाच्या माध्यमान तुमच्या मुखार येत रावतले. पळयत रावात गांवकारी. देव बरें करूं.